फ्रेंड्स, कशें आहाय तुमी सगळीं? हांव सोजमोता तुमी सगळीं बरीं आहाय म्हण आमी बी बरीं आहाय. आयज न्हू हांव तुमकां करपा दाखयत न्हू मुगे एक सबस्क्रायबरान न्हू म्हाका सांगलो न्हू स्टू करून दाखय म्हण. स्टू कितको कोताय तो. सो आयज न्हू तुमकां न्हू स्टू करून दाखयता. मीन्स हांव कितको करता मुगे भाशेन. मुगे न्हू सिंपल करप स्टू कळना तुका. आनी ते सबस्क्रायबरान हांव न्हू एलोयशा डिकोस्टा सो तेगे रिक्वेस्ट आहलोली म्हाका स्टू करून दाखय म्हण तूं कितको करता. सो हांवें तेगे आतां न्हू रेसिपी न्हू तुमकां दाखयता करपा मुगे भाशेन हांव कितको करता. सो चलया आतां आमी कुजना दाखयता कितको करता. चोय आतां हांवें गेला 1/2 किलो बीफ हांवें तें बरें करून धुयलां आनी कातोलां बारीक क्यूब्स केले. ओके 1/2 किलो बीफ आनी 1/2 किलो पोक घेता तेदो न्हू मातशें हें वायट कलर आसना तें घे तुमी. ओके तेजें आनी हांव तेज न्हू तुमकां न्हू मसालो दाखयता. चोय मसालो न्हू आलें लसूण कालाफुरा आनी मिरयां आनी तिकी येदीशी हें न्हू मिक्सरान घालून ग्रायंड करता हांव. आनी गेलो पेस्ट जालो रेडी. आतां हांव तो कितें करता जाणा तूं हें बीफ घेता. बिफा थोडेंशें मीठ लायता. थोडेंशें मीठ लायता. थोडेंशें मीठ लायता आनी हो न्हू हो थोडोसो पेस्ट घालता हितून. एका बिफा थोडोसो लायता मॅरिनेट करपाक. आतां हांव न्हू सायडीन दवरतलें आनी सेम पोकाक बी तेश कोन्न लायतलें सेम मीठ लायतलें आनी तो पेस्ट लायतलें. ओके पेस्ट घालता थोडोसो. आतां न्हू हें हांवें लायलें न्हू आतां हांवें कितें करतलें 1/2 एन आवर सायडीन दवरतलें काण आनी थोडोसो न्हू हांवें न्हू पेस्ट न्हू सोडला. सो हांव तो कितें करता जाणा तूं मागीर हांव तुमकां दाखयता कितें करता तो. तो हांवें थोडोसो सोडला. ओके अशें हांव तेदो म्हणल्यार मास मुगे हें जाता म्हणल्यार हांव न्हू हें वेजिटेबल कट करता. सो वेजिटेबल हांवें घेयले 2 कॅरेट घेयले आनी बोटाट घेयले 3 मातशे बारीक आहलोले 2 मोठे आहाय आनी हांव ग्रीन पीस घातलें. आतां हांव न्हू हें कट करता स्क्वेर कट करून दाखयता. कॅरेट बरें मोटेले. स्क्वेर कातरपाचे कॅरेट. ओके तें सगळें कातून जालें म्हणटकीर मागीर हांव तुमकां दाखयता. हेचो आतां हें वेजिटेबल सगळें कातरले कॅरेट बोटाटे आनी हेचो ग्रीन पीस. ओके आतां न्हू हांव हें मास न्हू दाखयता कितें करपा तें. यो कुकराचो गरम जावपा दवरला. हांव पयलीं आतां कितें करता हें मॅरिनेट केलो आहा तें पयलें बीफ घालता हितून कुकरान आनी न्हू स्लो गॅसीचेर न्हू तेका हांव 2 सिटी दितलें आनी मागीर 2 सिटी दिले म्हणटी मागीर हांव तितून दुकरा मास घालतलें कित्याक बीफ मातशें लिबर उरता न्हू. सो बिफाक 4 सिटी जाय. स्लो गॅसीचेर दवरून हांवें पयलें शिजयतलें. आतां हांव तो बंद करता कुकर आनी मागीर तुमकां दाखयता कितें करपा तें. चोय अशें करून बंद करे आनी पयलीं बीफ शिजोवन घे. हांवें घेयलें अशें करून पास्ता घेयलें हें सगळें तितून घालता. हांवें तें घेयलें नाय कप आसताय तें हांवें हेचो हेसो घेयलें लांबे पायप आसनाय तेसो घेयलें. आतां न्हू पयलीं हांव हें बॉयल करतलें मागीर हांव वेजिटेबल बॉयल करतलें सगळें. ओके हांव तुमकां दाखयता हांव कितको बॉयल करता तें. पयलीं हांव हें बॉयल करता. गेले 2 सिटी जाले. चोय उदक सुटलां बिफाचें. हांवें उदक बी कांय घायलें ना. आतां न्हू हांव हितून न्हू दुकरा मास घातलें. कित्याक लागून हांवें पयलीं 2 सिटी मारले तें जाणा तूं कित्याक दुकरा मास न्हू रोखडें शिजोता. सो तेका लागून हांवें बीफ शिजपा मातशें टायम लागोता. आतां सगळे बिफाचे 4 जातले सिटी कळ्ळें तुका न्हू. पयलीं 2 मारले आनी आतां हांव 2 मारतलें. आतां हांव तितून पोक घालता. हें चोय हें मॅरिनेट करून दवरलो तें हें हांव आतां पोक घालता. ओके आतां हांव पोक घालन कुकर पोतून बंद करतलें स्लो आनी 2 सिटी दितलें. मागीर हांव तुमकां दाखयता कितें करपा तें. ओके हें मिक्स करें पोक हितून मिक्स कर. कुकर बंद कर
आनी आतां 2 सिटी आनी मारपाची. सो हेंचो हें पास्ता लागून हांवें दवरलें उदक दवरलें. सो तें जालां बॉयल. तितून हांवें येदेशें घातलें तेल, तें लागना जावपाक. आनी आतां तितून घातलें पास्ता. ओके. आनी तितून येदेशें घातलें मीठ. मीठ घालून मीठ तुमगे थंय हें सुमार लास्ट हार बी जायत. कित्याक न्हू हें स्पून धाकटेंशें आहा चोय. तुमकां दिसता हें स्पून व्हडलें आहा म्हूण धाकलें तें स्पून. सो तेका लागून हांव तें मातशें सुबेजू घालना मीठ. तें येना भितून थोडेंशें येता मीठ. ओके. मागीर बॉयल जालें म्हणटगीर हांव मागीर तुमकां दाखयतां. चार मात तांकां व्हडलें सकयल करता मिठा बी चोय टेस्ट करून. तुमगेलें जालें पास्ता रेडी. आतां हांव तेंकां स्टेन करता आनी तितून घालता स्टेनराक. तशें थोडें उदक घालें कित्याक ना तें एकमेकान न्हू तें चिटपा न्हय. ना तुमी तेल पासून घालपा जाता मागीर वयल्यान मातशें हें जालें म्हणटकच. ओके फ्रेंड्स, हेचें म्हगेलें जालें रेडी पास्ता हें बॉयल करून. सो थोडें उदक घालून मातशें तांकां हें करपाचें. नाजाल्यार तें स्टीक जातलें. मागीर थंड जालें म्हणटकच तुमचें तेल पासून घालपा जाता. ओके. म्हणजे मात जालें शिजोलें. हें उदक येयलो आहा न्हू तें कांय प्रॉब्लम ना. तें हांव मागीर तुमकां दाखयता कितें करपाचें. आतां हांव हें न्हू सायडीन दवरता. आतां हांव वेजिटेबल बॉयल करून दवरता. ओके. हांवें कितें केलें तें न्हू पास्ता उदक आहलो न्ही तें थोडेंशें काडलां आनी सोमतें हांवें तितूंक आतां बटाट बॉयल करून आतां हे आतां हे बटाट बॉयल जालें म्हणटगीर मागीर हांव तितून कॅरट घातलें. ओके. आनी मागीर जालें म्हणटगीर हांव मागीर तुमकां दाखयता कितें करपाचें. केलें आतां तें न्हू कातून बारीक करतलें आनी मागीर तुमकां दाखयता कितें करपाचें. हांवें एक सेपरेट हांडी घेयल्या. हांव तितून तेल घालता. भरपूर तेल घालपाचें आनी हांव कांदो घालता. చాలా मारता मातसो हांव न्हू कांदो सॉफ्ट करतलें मातशें. थोडो हांवें तेचो मिक्सर येदोसो मसालो दवरलो न्ही तो एश कोन्न होणान घातलें हितून. आनी न्हू हो मसालो न्हू तुमी न्हू पेस्ट पासून कोण जाल्यार कोणता येता बेस्ट पासून उडोवपा जाता म्हणल्यार बेस्ट बरो जाल्यार फ्लेवर बरो येना. ग्रायंड केल्यार मातशें बरो येता फ्लेवर. तेका लागून हांवें तो आठवून घायला तितून घालपाचो. घालपाता तेलां. आनी हांव न्हू हितूंक न्हू ग्रीन पीस घातलें. ग्रीन पीस हांवें करपाक घायलें हांव सामकें हितून घालता कित्याक ग्रीन पीस रोखडें जाता हितून. हितून जाता हितून भाजून घेतलें. आतां न्हू हांव तें मांस बॉयल केलो न्हू तें हितून घातलें सोना लागून सगळें घालपाचें हितून. सो आतां तें हें करपाचें हितून होणां मातशें भाजून घेवपाचें. मिक्स करपाचें. कुकरान तें उदक उरलो न्ही मांसाचें तें हांव हितून घालता थोडेंशें हितून. आनी मातशें न्हू ड्राय करतलें आख्खें आतां हें हांडीन न्हू हें आहा न्हू तें मातशें ड्राय करतलें आनी मागीर तितून वेजिटेबल घातलें. आतां हांव न्हू बटाट घालता तितून. बटाट मिक्स करतलें. मागीर घातलें कॅरेट. ओके. कॅरेट घालें म्हणटकच तितून आतां मिक्स करता आनी आतां पास्ता घेवन येता. सो आतां तें न्हू सगळें हांव थंयसर पास्ता हें न्हू म्हाका न्हू आहलोलें. तुमी जाय जाल्यार तें दुसरें जार करपा जाता हें तें येताय तें कोण टायप अशें. सो हांव हें घालता सगळें मिक्स करता आनी मातशें मिक्स करपाचें. मिक्स करपाचें सगळें.
सो फ्रेंड्स हेचो मुगेले जाल्यार पास्ता रेडी आता मातशें दाखोवन दवरता जाल ते जालो स्टू रेडी थंय हांव आतां घालून दाखयता येदो साली एंड्रा खावपा दिता टेस्ट करपाक थंय स्टू जालो रेडी आनी मुगे न्हू सिंपल आहा रेसिपी तुम समज मुगे न्हू चॅनल लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें सब्सक्रायब करें ओके मुगे सिंपल सदां म्हणटाय न्हू सिंपल आसात ती टेस्टी आसात म्हणून हांव तुम घरा कडेन ट्राय करें आनी चोय ओके सो आतां हांव हें भायर खावयता हें खावयता चोयता केश जालें तें तांकां सांग केश जालें तें बरें जालां मामा बरें जालां म्हाका ही डीश करपा लायलोली मुगे एक सब्सक्रायबरान तेजें नांव कितें एलोयशिया डिकोस्टा हिचो हांवें केल्या चोय सिंपल हे भाशेन कर तूं घरा कडेन सिंपल ती चड व्हडलो जाप न्हू हें करपाक आनी न्हू थँक्यू तुका थँक्यू वेरी मच आनी समज कसली रेसिपी जाय जाल्यार म्हाका कमेंट्सान सांग ओके आनी मुगे समज चॅनल समज तुमकां लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सब्सक्रायब करें ओके बाय थँक्स फॉर वॉचिंग